Dev bro, dis magtaan तुमका समेस्तांक कोरिंदकरांचे दुसरें पत्र अवस्वर 1:3 ओळू देवाचें उतर आमी वाचतांव. सदैव जावं देव आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताचो बाप, तो काकुळतीचो बाप आनी सर बुजवणेचो देव. मगचनो आमचो देव काकुळतीचो आनी बुजवणेचो जावन आसा, तो स्वता ह्या सक्रामेंतांत आमचे खातीर हजार जाता. देखून ताका आराधन करूंक, ताची काकुळतू आनी बुजवण जोडूंक आमी आयतीं जावया. सक्रामेंतांत जेजूक स्वागत करया. गावया आमी गीत दैवी गायना बुकांत K15 पेज 155. ಬಾನು ನಿನ್ನ ಸಿಂಹಾಸನ, ಭೂಮಿ ನಿನ್ನ ಪಾದದ ಪೀಠ. ಬಾನು ನಿನ್ನ ಸಿಂಹಾಸನ, ಭೂಮಿ ನಿನ್ನ ಪಾದದ ಪೀಠ. ಬಾನು ನಿನ್ನ ಸಿಂಹಾಸನ, ಭೂಮಿ ನಿನ್ನ ಪಾದದ ಪೀಠ. ನರರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದೆಯ, ನರರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದೆಯ. ನನ್ನೊಳು ಬಂದು ವಾಸ ಮಾಡಲು ರೊಟ್ಟಿಯಾದೆಯ, ನನ್ನೊಳು ಬಂದು ವಾಸ ಮಾಡಲು ರೊಟ್ಟಿಯಾದೆಯ. ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ. ಮನ್ನ ತಿಂದ ಪೂರ್ವಜರಂದು ಮರಣ ಕಂಡರು, ನಿನ್ನ ದೇಹ ಭುಜಿಸಿದ ನಾವು ಸ್ವರ್ಗ ಕಾಣುವೆವು. ಮನ್ನ ತಿಂದ ಪೂರ್ವಜನಂದು ಮರಣ ಕಂಡರು, ನಿನ್ನ ದೇಹ ಭುಜಿಸಿದ ನಾವು ಸ್ವರ್ಗ ಕಾಣುವೆವು. ನಿನ್ನ ರಕ್ತವೇ ನನ್ನ ಪಾಪವ ತೊಳೆದು ಹಾಕಿದೆ, ರಕ್ತವೇ ನನ್ನ ಪಾಪವ ತೊಳೆದು ಹಾಕಿದೆ. ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮವೇ ನನ್ನ ಬಾಳಿಗೆ ಮುಕ್ತಿ ತಂದಿದೆ, ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮವೇ ನನ್ನ ಬಾಳಿಗೆ ಮುಕ್ತಿ ತಂದಿದೆ. ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ देवनिगे. सगळ्या आमच्या मनान, सगळ्या आमच्या काळजान सक्तेन सुमयाक आराधन करया. आमचो देव काकुळतीचो आनी बुजवणेचो, आयच्या दिसा आमचे सुमया जर तो जाला, वो पवित्र सक्रामेंतांत तूं खरोच हजार आसा. ताची काकुळत आमी आज जोडच्याक, ताची बुजवण आमी जोडून घेवच्याक हो वेळ ताची सोय आमी करसया. ताका सगळ्या आमच्या मनान काळजान आराधन करया, ताका मान करया, ताका न मान करया. तो आमचो सुमी म्हणून ताका आज परत एक फावटी आमी वळखुया. ರೋಗವನೀಗಲು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದ ಸೌಖ್ಯದಾಯಕನೇ, ಶಾಂತಿಯ ನೀಡಲು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದ ಶಾಂತಿ ಪ್ರವಾಯಕನೇ. ರೋಗವನೀಗಲು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದ ಸೌಖ್ಯದಾಯಕನೇ, ಶಾಂತಿಯ ನೀಡಲು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದ ಶಾಂತಿ ಪ್ರವಾಹಕನೇ. ಶೋಧನೆ ಗೆಲ್ಲಲು ಬಲ ನೀಡ ಬಂದ ಮರಣವ ಗೆದ್ದವನೇ, ಶೋಧನೆ ಗೆಲ್ಲಲು ಬಲ ನೀಡ ಬಂದ ಮರಣವೇ ಗೆದ್ದವನೇ.
ಜಯವನ್ನು ನೀಡಲು ನನ್ನೊಳು ಬಂದ ಕರುಣಾಸಾಗರನೇ. ಜಯವನ್ನು ನೀಡಲು ನನ್ನಳು ಬಂದ ಕರುಣಾಸಾಗರ. ಹಾತು ಬಾರಿಯ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ. ಬಾನು ನಿನ್ನ ಸಿಂಹಾಸನ, ಭೂಮಿ ನಿನ್ನ ಪಾದದ ಪೀಠ. ಬಾನು ನಿನ್ನ ಸಿಂಹಾಸನ, ಭೂಮಿ ನಿನ್ನ ಪಾದದ ಪೀಠ. ನರ ರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದೆಯ, ನರ ರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದೆಯ. ನನ್ನೊಳು ಬಂದು ವಾಸ ಮಾಡಲು ರೊಟ್ಟಿಯಾದೆಯ, ನನ್ನೊಳು ಬಂದು ವಾಸ ಮಾಡಲು ರೊಟ್ಟಿಯಾದೆಯ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ನನ್ನ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ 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 ಸುಮಿ ಆರಾಧಂತುಕ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯ. कीर्तन 115 पहिली ओळ देवाचें उतर आमी वाचता. आमकां न्हय सर्वेस्परा आमकां न्हय, बगार तुज्या नांवाक फावो कर महिमा, तुज्या मोगा आनी विश्वासीपणा पासो तूं. मोगाचनो एक घडी बोर आमचे दोळे आमी दंपया. कितलो मोग आनी कितलें विश्वासीपण सुमयाचें आमचें दय. तो काकूळ दिसो बुजून असो देव आमकां रुसून पोसून आमकां सांबाळून ताच्या मोगान काकुळतीन आमकां आज पर्यंत दवरलेलो. आज एक नवो दीस आमकां दिल्लो आनी आयच्या नव्या दिसा हो थोडो वेळ ताचे सुवें करसूंक आमकां आपोवणी दिल्लो, आमकां सांगाता हाडिल्लो. ह्या घडये तसो मोग नियाळन, ताचें विश्वासीपण नियाळन, ताणें केल्ले हर एक उपकार आमच्या जिवितांत सबार ते केल्यात. जायते आमचे नाटापूंक जायना. ताका आमी अर्गां दिवया, ताची स्तुती करया. जशें किर्तनांतलें आमी ह्या घडये वाचलें, आयकलें. आमकां न्ही, बगार ताच्या नांवाक महिमा जावं, ताच्या मोगा आनी विश्वासीपणाक महिमा जावं. आमी गीत गावया. H5 पेज 75. H5 पेज 75. अर्गां दिवया. आमी अर्गां दिवया. ताच्या नांवाक महिमा दिवया, ताची नांवाची स्तुती करया, ताचे समोर आमी सरपडुया. ताळयो भेटून सुंदरसाने गीत गावन ताका आमी अर्गां दिवया. अर्गां दिवया, आमी अर्गां दिवया, ताच्या नांवाची स्तुती करया, ताका नांवाडून महिमा दिवया, ताचे समोर आमी सरपडुया.
देखा तुम्ही ताची निर्मिता महिमा गाजता ताची कृत्या मानात ताच्या आम्ही गाव्या सुमियान केल्यात कितली विचित्र देखा तुम्ही ताची विस्मिता महिमा गाजतात ताची कृत्या मानाक ताच्या आम्ही गाव्या अर्गान दिव्या आम्ही अर्गान दिव्या ताच्या नावाची स्तुती करया ताका नावाडून महिमा दिव्या ताचे समोर आम्ही सरपडूया सर्ग संसार ताणे रचला काना जेवणान आमकां पोसला वायटा विघ्नात येदोळ लागला पिडे शिडेन ताणे सांबाळला सर्ग संसार ताने रचला खाना जेवणान आमकां पोसला वायटा विघ्नात येदोळ राखला पिडे शिडेंत ताने सांबाळला अर्गान दिव्या आम्ही अर्गान दिव्या ताच्या नावाची स्तुती करया ताका नावाडून महिमा दिव्या ताचे समोर आम्ही सरपडूया निरंतरी सुमयाक सगळ्या आमच्या मनान काळजान सतानितीन सल्लो समय विश्वासी ताच्या मोगान विश्वासीपणान आमकां भरलेलो ताका आमी अर्गां दिवया ताची स्तुती करया ताका महिमा दिवया सतानितीन तो सल्ला मोगामय पासान भरला सदा विश्वासी दवरला खातो जावन तो जियेला सतानितीन तो सल्ला मोगामय पासान भरला सदा विश्वासी तो उरला खातो जावन तो जियेला अर्गां दिव्या आमी अर्गां दिव्या ताच्या नावाची स्तुती करया ताका नावाडून महिमा दिव्या ताचे समोर आमी सरपडूया अर्गां दिव्या आमी अर्गां दिव्या ताच्या नावाची स्तुती करया ताका नावाडून महिमा दिव्या ताचे समोर आमी सरपडूया हालेलुया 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 आमच्या मोगळाने काकुळतीच्या देवा सर बसवणेच्या देवा हालेलुया हालेलुया आमकां आदार दिल्या कृपा दिल्या बेसवान दिल्या We praise you, we thank you, we worship and we adore. Hallelujah, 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 hallelujah. कालचे दिसात हांव न्हू आमी 8 बगी विशीं नियाळ करना साव आनी आज आमी नियाळता 8 बगेंतली दुसरी बागी मतेवसो अंजलावस्वर 5 सुवती वळो मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 4 रुदान करतात ती कितली भागी देव तांकां बुजयतलो Blessed are those who mourn, they shall be comforted. मगाळ भावना आनी भयणीनो रुदान आनी बुजवण ह्या बागेंत 2 विशय आसात एक रुदान करचें आनी बुजवण जोडची पूण कसलें रुदान हें कसलें वॉट कायंड ऑफ मॉर्निंग हें रुदान म्हळ्यार वा रडणें वा रुदान म्हळ्यार असलें तसलें न्हय
देवाच्या उतरांत आमकां वाचूंक मेळटा, आमी पवित्र पुस्तक वाचल्यार कोरिंथीयांचें दुसरें पत्रावस्वर 7:10 ओळो, 2 Corinthians 7:10. थंयसर आमकां स्पश्ट जाता कसलें रुदान आमी करी जाय, वा कसलें रुदान आमकां तारान हाडटा वा पश्चाताप हाडटा, आनी कसलें रुदान मरण हाडटा. 2 Corinthians chapter 7:10. देवाचें उतर अशें म्हणटा, कोरिंथीयांच्या दुसऱ्या पत्रावस्वर 7:10 ओळ, देवाच्या कुशे प्रमाणे सोंसलेलें दूख मनशा थंय पश्चाताप उपजयता आनी ताका तारण दिवंक कारण जाता, आनी हातूंत कसलेच सुरसुरे नात. देवाच्या कुशे प्रकार सोंसलेलें दूख according to the will of God. पूण संवसाराचे रिती प्रमाणे सोंसलेलें दूख मरण हाडटा. मगाळ भावा आनी भयणी, देखून रुदान करचें म्हळ्यार देवाच्या कुशे प्रकार आसलें तें दूख वा रुदान. संवसारी रिती प्रकार रुदान करचें तें व्यर्थ. सबार जाणां खंत करतात, सबार जाणां बेजाराय करतात, आनी जायत्या जाणांची मनां आनी काळजां धाड्डीं जातात. खंत बेजाराय चड जाल्यार मागीर म्हणटात जायतीं जाणां डिप्रेशनाक वेतात. ताका कारण संवसाराच्या रिती प्रकार सोंसचें तें दूख. तें आमी देवाक दी जाय, तें आमी देवाक भेटय जाय. पूण देवाच्या कुशे प्रकार आमी रुदान केल्यार देव आमकां बुजयता, आनी देवाची बुजवण आसा, आनी तें आमकां तारान हाडटा. आनी ते वेळा आमकां बुजवण आमी म्हणटा होली स्पिरीट, पवित्र आत्म्याची बुजवण मेळटा. बिकॉज होली स्पिरीट इज द कम्फर्टर. पवित्र आत्मो आमकां बुजयता, देवूच आमकां बुजयता. देखून ह्या बागेंत अशें बरयलां, वा जेजून सांगलें, रुदान करतात तीं भागी, देव तांकां बुजयतलो. केन्ना आमी देवाच्या कुशे प्रकार रुदान करता, आनी हाका एकच कारण जावन आसा, आमी रुदान करचें आमच्या पातकां खातीर. जेन्ना आमी सुकता, देवा तावन पयस वेता, ताच्या मोगा तावन आमी पाताक आदारता, पश्चाताप भोगचे खातीर आमी रुदान करची गरज आसता. सो इट इज अ सॉरो अकॉर्डिंग टू द विल ऑफ गॉड. आमी आमच्या पातकां खातीर रुदान करचें, मात्र न्ही हेरांच्या पातकां खातीर रुदान करचें. थंय देवाच्या कुशे प्रकाराचें रुदान. राष्ट्रांच्या, संवसाराच्या, इगर्जमतेच्या, वा आमच्या कुटुंबाच्या, आमच्या मोगाच्या मनशांच्या पातकां खातीर आमी रडचें वा रुदान करचें. तें असलें रुदान देवाच्या कुशे प्रकार, आनी आमकां तारान हाडचें तसलें, आमकां वा आमच्या मोगाच्या हेरांक बचाव करूंक शकता तसलें, आनी देवाचें बुजवण जोडचें तसलें जावन आसा. देखून एक घडीभर आमची दोळ्यां आमी दंप्या ह्या आराधनाच्या वेळार आमी आज ही 8 भागींतली दुसरी भागी आमी नियाळटा. रुदान करतात तीं भागी आमी रुदान करूंक आसा. आमच्या पातकां खातीर, हेरांच्या पातकां खातीर, सुमेस्तां खातीर तें रुदान देवाक मानवता. आनी तेन्ना देव आमकां बुजवण पवित्र आत्मो आमकां दिता. कित्याक देवाचें उतर जुआंवच्या वंजलांत वस्वर 16:8 ओळ तावन मुखार आमी वाचल्यार देवाचें उतर आमकां स्पश्ट सांगता. तो येतस संवसाराक गुण्यावकार करतलो. द होली स्पिरीट विल कन्विक्ट द वर्ल्ड. होली स्पिरीट कन्विक्ट्स अस. पवित्र आत्मो आमकां जागयता. आमी देवा थंय तावन पयस वेतना आमकां जागयता. आमी पातकांतच आमी आसता, ते वेळा तूं आमकां जागयता होली स्पिरीट. आनी पश्चातापाची आमकां गरज म्हणून तो सांगता. तो येतस संवसाराक गुण्यावकार करतलो. पातका विशयन, निती विशयन, निती फैसला विशयन म्हणटा देवाचें उतर. पातका विशयन कित्याक तुमी म्हाका सतमानूंक ना. जेजूक सतमानिना जावचें पदाक. जेजूचें उतर सतमानिना जावचें पदाक. एक घडीभर आमचे दोळे धांपून
देवाक आमचें समर्पण करया आज पवित्र आत्म्याक आमी मागया पवित्र आत्मो मात्र आमकां खरेपणी रुदान करूंक पश्चाताप बगूंक आमकां कुमो करता तर आमकां समर्पण करून आमचीं पातकां वळखून ल्हान वा व्हड देवानी पेल्या विरोध केल्लें जेजूक भेटोवया आमच्या मात्रनी सगळ्या संवसाराच्या आमच्या राष्ट्रांच्या वा आमच्या कुटुंबांच्या मोगाच्यांच्या पथकां खातीर आमी आज मागया सुमयाची कृपा हें गीत आमी गायत आसतना मागोवन घेवया पवित्र आत्म्याक आमी आपोवया J27 पेज 145 सर्गीं जावन देवून ये दैवीक आत्म्या आमकां पवित्र कर काम होली स्पिरिट सर्गीन तावन देवोन ये दैविक आत्म्या आमकां पवित्र कर सर्गीं तावन देवोन ये दैवीक आत्म्या आमकां पवित्र कर संसारी पैणांत आमच्या सर्गी वाटेन तूं चलय सर्गी बंदराक आमी पावस संसारी पैनात आमच्या सर्गी वाटेन तूं चलय सर्गी बंदराक आमी पावस सर्गीन तावन देवोन ये दैविक आत्म्या आमकां पवित्र कर सर्गीं तावन देवोन ये दैवीक आत्म्या आमकां पवित्र कर आमची पातकां कसलीं तीं जावं राग मसूर हंकार हगे फारीकपण पेल्या विरोध देवा विरोध कितेंय आमी केलां सगळें देवाक समर्पण आमी मागया देवाची कृपा खरेपणी आमी रुदान करचे खातीर पश्चाताप बगोवन जिणी बदलचे खातीर तसो समय आमकां कृपा दिवं मागया आमी संसारांत्या भरला अंका पातका वरवीं कुडी जाल्या आमची काळजा मोना जाल्यान दारू माया मोगान आमकां जियेवंक शिकय मोवाळा येण आमकां भर दयाळ आमकां कर जिनी शांती समाधान बर सर्गीं तावन देवोन ये दैवीक आत्म्या आमकां पवित्र कर सर्गीं तावन देवोन ये सर्गीं तावन देवोन ये दैवीक आत्म्या आमकां पवित्र कर गाळ भावयनो मागया आमी आमच्या मात्र न्ही आमच्या सगळ्या संवसाराच्या पातकां खातीर कदीक तरान गर्भापात म्हणलें पाताक जायतीं जाणां आज जीव राखच्या बदलाक जीव काडटात नेणट्या बाळशांचो भुरग्यांचो तशेंच हेर पातकां देवाच्या कायद्या आनी उपदेशां विरोध वेतात तीं पातकां राष्ट्रां स्वार्थान आज सवार राष्ट्रां हेरांचें शोशण करतात आमच्या राष्ट्रा खातीर आमी मागया देशा खातीर आज रायत तांच्या हक्कां खातीर झुजोन आसात कितल्या दुबळ्यांचो आज तांचें शोशण जावन आसा निराधाऱ्यांक निर्गतिकांक जावं स्त्रियांक जावं हेर सबार पातकां आज सुम्या विरोध ताच्या मोगा विरोध उपादेसा विरोध वेतात आतंकवादी आनी असलें भयोत्पादन वा तसल्या संघटनांनी आसचे मनशा जिवाक आज गौरव ना चवार जाणां आज जीव काडतात ल्हानशा भुरग्यांचो धर्म हेरांचो आमच्या कुटुंबांनी सबार जाणां आज देवातावन पयस केल्लीं भावार्थतावन पयस केल्लीं आसा सगळ्यांचे खातीर
आमचे हात उबारे आज मागे तांचे खातीर खरेपणी सोमीस तांकां कृपा दी म्हणून तांची मनां काळजां उसवडा म्हणून सकडांनी रुधान करून पश्चाताप पावून पाटी येवंक सुमयाक वळखोंक आनी दारान जोडचे खातीर आमी मागया. पवित्र आत्म्याक आपोवया. मनीस रचणाराक विसरता, पातका काळोखान तो विसन पडता. देवा तेजो मनीस जियेता, ताका सासन जिवीत लाभता. अंतस्करणांनी आमकां सदांच उलय, पवित्र जिणी जियेवंक शिकय. सर्गींताम देवोने दैवीक आत्म्या आमकां पवित्र कर. सर्गींताम देवोने दैवीक आत्म्या आमकां पवित्र कर. या वेळार आमी मागया सबार जाणांनी आमचे कडेन मागोवंक सांगलां. सिसिलिया, वीना, मेलिशा, निशाल, वेरानिया, डिसोजा, अलिसिया, आमांदा, गोन्साल्विस, अमिलिया, रॉल्विन आनी अनिता, जेरोम आनी रोजलिन. तशेंच सबार जाणांची कामां गेल्यांत, कश्टां आसात कुटुंबांत, आर्थीक संकश्ट आयल्यात, कोविड-19 अशे वरवीं जायतीं जाणां वळवळटात. सबार जाणांक आज मागोवंक जायना, पश्चाताप पावोवंक रुदान करूंक अवकाश मेळना. तांचे खातीर ह्या सर भाव भयणी खातीर आमचे दोनी हात बांद परत एक फावटी आमी म्हणया. सर्गींत हांव देवून हे आत्म्या आमकां पवित्र कर, आमकां बचाव कर, आमकां दारान दी, सुडका दी, भलायकी दी. कम होली स्पिरिट. सर्गींत हांव देवून दैवीक आत्म्या आमकां पवित्र कर. सर्गींत हांव देवून दैवीक आत्म्या आमकां पवित्र कर, आमकां नितळ कर. सर्गींत हांव देवून दैवीक आत्म्या आमकां नितळ कर, आमकां बचाव कर. सर्गींत हांव देवून दैवीक आत्म्या आमकां बचाव कर. Hallelujah, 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 hallelujah. Lord, we pray in the name of Jesus, bless us, heal us and sanctify us, Lord. Sanctify your people, Lord. Set us free. सुम्या जायशी कृपा दी. आमची तेसवा आमची मागणी तूं आशिर्वादीत कर. आमची कुटुंबां, आमच्या मोगाच्याक, आमच्या सगळ्या संवसाराक, देशाक सुम्या हर एकल्यांक, आमच्या फुडाऱ्यांक सुम्या आशिर्वादीत कर. तुझ्या नांवान तूं सुडका दी सुम्या, सोडवून दी. We pray in your mighty name. Bless us, heal us, sanctify us, deliver us, Lord. In the name of Jesus we be blessed, healed and set free. Hallelujah, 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 hallelujah. तकली बगावून सुम्याचे आशीर्वाद सोन घेऊया. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयच्या दिसाच्या मिसाची तेसावा ह्या परी आसात. आपल्या जल्म दिसाच्या संदर्भार देवाक अर्गां जावन मीस भेटयतात. रिशेल डिसोजा, सुरतकाल, जेनेसा डिसोजा, मुंबई, फ्रिशिया स्लाविया सल्डाना, पलिमार, हॅरी फर्नांडीस,
खिरे आतां कुवेट तशेंच जॉन पॉल डिसोजा विक्रोली ह्या सर्वांक आमी जल्मा दिसाचे शुभाशय पठयता देव तांचेर भरपूर आशिर्वादां वतून नेमून आज आमी मागता तशेंच मेळिल्ल्या उपकारांक अर्गां जावन आज हे पवित्र बलिदान पेटयतात विन्सेंट रॉड्रिगस पनीर जॉन आनी ग्रेटा आरान्ना मुक्का संतोष क्वेरा कंकनाडी आनी ईडन आनी एरिका अल्मेडा चकला बऱ्या भलायके पासत मीस भेटयता क्लिफर्ड रॉड्रिगस बँगलोर कुटुंबांत अंतरल्या पासत आज भेटोवची मिसाय जावन आसात पुलगत्रेंतल्या आत्म्या पासत सिल्विया डिकॉस्टा कुवेट तेवादीन वेरोनिका पिरेरा मुंबय पुलगत्रेंतल्या आत्म्या पासत शांती नोरोन्ना कुवेट देवादीन आयरीन सिक्वेरा आनी कुटुंबांत अंतरल्या सन्या पासत देवादीन झेवियर पॉल आनी रोज पॉल देवादीन अल्फोन्स क्वाड्रस कलमाडी देवादीन सायमन डिसोजा कंदिवली ह्या ते सवा सवय आमची सर्व ते सवा आमच्या कुटुंबाचे इरादे ह्या पवित्र बलिदानांत अल्तरे समोर दवरया आनी पवित्र बलिदान भेटोवंक आमी आयती जावया प्रवेश गीत आमी गावया आमच्या देवीक भक्ती गायना गितां बुकांतले गीत नंबर A14 पेज नंबर 24 मंदिरांत तुझ्या जमल्या बापा आमच्या सर्गींच्या तुवें केल्ल्या उपकारा अर्गा पाठोवंक आयल्या मंदिरांत तुझ्या जमल्या बापा आमच्या सर्गींच्या तुवें केल्ल्या उपकारा अर्गा पाठोवंक आयल्या पातकां आमची वळखून जेजू संगी मेळ्ळो एका मोनान आनी कलत्या काळजान भेटयता बलिदान मंदिरांत तुझ्या जमल्या बापा आमच्या सर्गींच्या तुवें केल्ल्या उपकारा अर्गा पाठोवंक आयल्या बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसो क्रिस्त दय मुगाळ भावना आनी भयणीनो आज हांव जेजूच्या अमोलीक रक्ताचे मीस काडटां जेजूच्या रक्तान ताणें आमकां धुल्यांत नितळ केल्यांत पवित्र केल्यांत ह्या बलिदानांत आमी वांटो घेता आसतना तिस कृपा आमी एकामेका खातीर मागया आमचे खातीर मागया एक घडी भोर आमचे दोळे धांपून आमचीं पातकां वळखून ह्या बलिदानांत फावो ते परी वांटो घेवच्याक आमकां आज आमी तयार करया सांगाता आमी म्हणया हांव पातकी सर पददार देवाक आनी तुमकां भाव भयणो मुसगुणे हांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडांतून सारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हडलो अपराध ह्या बसत भगवंता संकवार मरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनात करात म्हणून प्रार्थना मागता सर पदवीदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं आमेन सोमिया काकूळट कर सुमिया काकूळट कर क्रिस्ता काकूळट कर क्रिस्ता काकूळट कर सुमिया काकूळट
सोमिया काकूत प्रार्थुया. जेजूच्या आणि आमच्या दयाळ बापा, तुझ्या पुताच्या अमोलिक रक्तावरवीं सगळ्या मनशांची तुवें सोडवण केल्याय. तुझे अगणित काकुळतीन तुवें आमकां फावो केलाय, ते देणे आमचे सवय सांबाळ आनी आमच्या सोडवणेचो गोट संभ्रमोन ताचो फळ आमी चड आनी चड बगूंक तुजी कृपा दी म्हूण आमी मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. पयले वचप उत्पत्ती पुस्तकांतले वचप. देवान म्हळें, उदक प्राणयां बरोवन आनी सुकणी भुंय वर अंतराळार उबो. आनी तशेंच जालें. देवान जिन्साची व्हड व्हड माशे आनी उदकांची हिणांनी भरलेली प्राणी रचले आनी जिन्साची पाकाटाची सुकणी रचली. देवाक ते बरें दिसलें. देवान तांकां आशिर्वाद दिवन म्हळें, वाड आनी सडा दर्याच्या उदकाचेर भरा आनी सुकणी पृथ्वीचेर उदंड उडो. सांज जाली, सकाळ आयली, हो 500 दीस. देवान म्हळें, पृथ्वीचे जिन्साचे प्राणी उत्पन्न जावं, जानवरां जीवदली आनी रानवट मनजाती. देवान जिन्साची रानवट मनजाती, जानवरां आनी जीवदली रचल्यो. देवाक ते बरें दिसलें. आनी देवान म्हळें, तुमच्या आमच्याच रुपाचो आनी आमच्या सारक्याचो मनशाक आमी रचुया. दर्याच्या मसल्याचेर, अंतराळच्या सुकण्यांचेर, जनवरांचेर आनी सर रानवाच्या मनजातीचेर आनी दर्याचेर चलतल्या सर जुदळींचेर मनीस अधिकार चलो. देवान मनशाक आपल्याच सारक्याचो रचलो. देवाच्या सारक्याचो ताका रचलो. दादलो आनी स्त्री ताणें तांकां रचली. देवान तांकां आशिर्वाद दिलो आनी म्हळें, वाडा आनी सडा आनी पृथ्वी भरा आनी ती तुमचे अधिकार हाडा. दर्याच्या मसल्याचेर, अंतराच्या सुकण्यांचेर आनी पृथ्वीचेर झेतल्या सर्व मनजातीचे अधिकार चलया. आनी देवान म्हळें, आपले सगळे पृथ्वीचे वयले सर बी दितल्या झाडां आनी बियो असल्या फळांचे सर रूख तुमच्या काना खातीर हांव तुमकां दितां. आनी सर रानवट मनजातीक, अंतराळच्या सुकण्यांक आनी थरणे चलतल्या जीवदळींक, जिवाचो स्वास आसल्या सर्व प्राणीक जिन्साचे तण आनी झाडां काना खातीर दिता. आनी तशेंच जालें. देवान केल्ले ते सगळे ताका देखले. ते ताका बरें दिसलें. सांज जाली, सकाळ आयली, हो 6वो दीस. अशें आकाश आनी पृथ्वी आनी सगळे तातूंत नेटिल्ले संपूर्ण जाली. आनी 7व्या दिसा देवान आपल्या हाती घेतले काम संपयलें. आपले सगळे काम संपयतच 7व्या दिसा ताणें विशव घेतलो. आनी देवान 7व्या दिसाचेर आशिर्वाद घालून तो पवित्र केलो. कित्याक सगळे रसून जाताच त्या दिसा ताणें विशव घेतलो. ही आकाश आनी पृथ्वी रचनेची कथा. देवाचे उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. सर्वेस्वर आमच्या देवा, कितले वते नांव ते तुजे आख्खे पृथ्वीचेर. सर्वेस्परा आमच्या देवा, कितले वर्ते नांव ते तुजे आख्खे पृथ्वीचेर. तुज्या हाताचो वावर म्हूण असल्या अंतराळचे हांव दीस लायतना आनी एका मना वेळेन
ते कंसयल्या चंद्र नखेत्र हांव देखतना मनीस कोण तुवें तसो उगडास करच्याक विनाशी मनीस कितें तुवें ताची परवा करच्याक. श्लोक. सर्वेस्परा आमच्या देवा कितले वर्ते नांव तें तुजें आख्या पृथ्वीचेर. तरी देवदूत उपरांत दुसरें स्थान तुवें ताका दिलाय. व्हड महिमेन आनी वैभवान तुवें तांकां नेटयलाय. तुज्या हातांत रचणूक ताका अधिकार नेटयलाय आनी रचलेलो संवसार ताच्या पांय तळा दवरलाय. श्लोक. सर्वेस्परा आमच्या देवा कितले वर्ते नांव तें तुजें आख्या पृथ्वीचेर. गरो वस्त्रां आनी रानवट सज्जा अंतराचे सुकणी आनी उदकांची मासली सगरोच्या खुणाचेंत हेणे तेणे दोनतात ते जीव लेकून सगळे तुजे अधिकार आदीन तुवें दिलाय. श्लोक. सर्वेस्परा आमच्या देवा कितले वर्ते नांव तें तुजें आख्या पृथ्वीचेर. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. म्हजे काळीज देवा तुजे कुशे काल कर आनी उपकार करन तुजे धर्मशास्त्र म्हाका शिकय. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. भगवान मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. अवस्वरसात वाक्य 1-13 पर्यंत. एक फावटी जेरुसलेमांत तावन आयिल्ल्या फारिसेवांचो पंगड आनी शास्त्रां मदले थोडे जेजू भोंवतणी एकठांय जाले. तवळ ताच्या शिसा मदले थोडे भश्ट हातांनी म्हळ्यार हात धुयनासतना जेवतात ते तांणी पळयले. फारिसेव आनी जुदेव सक्कडी आपल्या पुर्वजाच्या रिवाजा प्रमाणे परत्यान हात धुल्या शिवाय जेविनांत. पेंटेसलाक वचून आयल्या उपरांत नाल्या करीत ते जेविनांत आनी ते पाळतात तसल्यो हेर साबार रिवाज्यो आसात. कोपां, मडक्यो आनी काशाची आयदनां धुवची. तशें जाल्ल्यान फारिसेवांनी आनी शास्त्रांनी जेजूक सवाल केले, तुजे शिस पुर्वजाच्यो रिवाज्यो पाळिनासतना मेळ्या हातांनी जेवतात कित्याक? पूण तो तांकां जाप दिवन सांगी लागलो, कपाट्यानो, सहज ते इजाया प्रवाद्यान तुमच्या विशयान प्रवाद कर म्हणलें. ही पर्जा आपल्या वंटांनी म्हाका होगळाप दिता, तरी तांचें काळीज म्हजें ताव जायतें पयस आसा. व्यर्थ तांणी म्हजें भजन करचें. खरी शिकोन म्हूण सांगून मनशान केल्ले कायदे ते दितात. देवान दिलो उपादेश तुमी सोन सोडला आनी मनशान केल्ल्यो रिवाज्यो तुमी धरल्यात. उपरांत मुंदरून तो म्हणालो, वय तुमच्या रितीरिवाजाची संप्रदाय पाळचे खातीर देवाचे उपादेश एकमतेन तुमी बगलेन दवरतात. पळया, मोइशेन कितें फरमायलां, तुज्या आवय बापायक मान दी. जो कोण बापायक जावं आवयक जावं शिरापता ताका मरण शिक्षा दिसय. तरी तुमी म्हणटात, कोणी मनीस जर आपल्या बापायक वा आवयक सांगीत, हांवें कितें तुका आदार दिवचें आसलें तें कोरबान जालां, म्हळ्यार देवाक काणीक जावन भेटोवन दिलां, तर तसल्याक उपरांत ताच्या आवय बापायक कसली कुमोक दिवंक तुमी आडवारतात. अशें तुमी पाळून आयिल्ल्या रिवाजा वरवीं देवाचें उतर तुमी निर्फळ करतात. असलें हेरी जायतें तुमी करनासात. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. शुभ तुज्या उतरा वरवीं बक्षुपात आमची वाडो फावार्थ आमचो. क्रिस्तदय मगाळ भावना आनी भयणीनो, आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें जेजू थोड्या शास्त्र्यांचें फारिसेवांचें खंडन करता. कित्याक थंयसर आमकां स्पश्ट आयकोंक मेळ्ळें, तांच्यो रिती रिवाजे वरवीं देवाचे उपादेश तांणी सोडल्यात, बगलेक दवरल्यात म्हणटा जेजू. आनी तो म्हणटा, ह्या वरवीं
रितीरिवाजो पाळून पूण देवाचें उतर मात्र निर्फळ करतात म्हणून. मगाळ भावान बेनू, जेजू रितीरिवाजांच्या वा संप्रदायाच्या विरोध ना. जेजून हर एक रितीरिवाजो तो ह्या संवसारी आसतना पाळल्यात. पूण ताणें खंडान कित्याक केलें म्हळ्यार थोड्यो रितीरिवाज्यो तांणीच केल्ल्यो तांच्या स्वार्था खातीर वा तांच्याच फायद्या खातीर. दाखल्याक हेच्या वांजेलांत आसा कोरबान. कोरबान म्हळ्यार देवाक कितें दिल्यार आवय बापायक दिजे म्हणून ना म्हणून तांणी ह्या रितीन तांच्यो रितीरिवाजी केल्ल्यो जावन आसात. देवाच्या उपादेसाक विरोध वेचे बरी वा देवाचो पेल्याचो मोग करूंक आदार जायनात तसल्यो रितीरिवाज्यो. देखून आयचो संदेश इतलोच, जे आमी करता जावं रितीरिवाज्यो वा संप्रदाय कितेंय आमी पाळटा ते आमकां आदार जाय. देवाचो मोग करूंक, पेल्याचो मोग करूंक. जर आमच्या रितीरिवाजेंत संप्रदायांत हें ना, देवाचो मोग पेल्याचो मोग ना, जे आमी करता कितेंय करता. मग भवानी बेनी थोडीं जाणां मस्त स्ट्रिक्ट सक्कड पाळतात रितीरिवाज्यो, पूण मोग ना. देर इज नो लव. मोग ना ते आमकां आदार जायना देवाचो पेल्याचो मोग करूंक, तर तें व्यर्थ. कित्याक रितीरिवाज्यो संप्रदाय आमकां बचाव करूंक शकना. आमी बचाव जाता देवाच्या कृपेन आनी देवाच्या आदारान, ताच्या मोगान. देखून ह्या खातीर आमी मागी जाय. आमच्या जिवितांत जी आमी करता तें देवाच्या मोगान आनी पेल्याच्या मोगान आमी करूंक. तसो कृपा, तसो आदार आमी ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागून घेवया. घे सोम्या जीवन मोजे, जे म्हाका दिल्लें तुवें, ओपून दिता सर्वस मोजे. ह्या उंड्या वायनाचो वें, घे तूं सोम्या काळीज मोजे, कालते बोळे ते तुक, कांतय ताचेर सारके तुजे, मोगान तुज्या तूं ते म्हज्या भावयनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवापाक मानता तसलें सामून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमेक आमच्या न्याक्य पयसच्या आदावास सर्वेस्पर म्हणून घेव. भोव दयाळ बापा, तुज्या वेदीचेर तुका बेटोवंकी दाना आमी हाडल्यांत. ह्या बेटोवणे वरवीं नव्या कराराच्या मध्यस्था जेजू सरशी आमकां पावय. ताच्या मोलीक रक्तान आमकां धुवन पवित्र कर आनी तुज्या दैवीक जिवितान आमकां नवी कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्परा ते उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीधरा आनी सासणाच्या देवा, सर काळी आनी सर थंय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतली आमकां सोडूंकशाक आमचो तारो करून जेजूक तुवें पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं ओंकार मरयेचे उदर ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जिवनपण उगडापें केलें. अशी ताणें तुजी खुशी पाळली आनी एक पवित्र परजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां आनी सुमेस्त भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. Kalbaraso सर्वेस portu सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. सर्गी तुका जय,
सर्गी तुका जय सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय ओ सर्गी तुका जय ओ सर्गी तुका जय बाबा क्रूस तुम पवित्र तुम सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रात्म्याक धाडून दनी पवित्र कर मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कर स्मरण सुसुंगवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वासून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची तेसपरी जवान जातस अनेक काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें रगत फातकंचें मुखसणें मेळच्याक तुमचे बसोत आनी सुमेस्त मनशां बसोत तें वारवतलें हे म्हज्या उडासाक करात बावडतसो घुट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बाबा जेजूच्या मरणास आनी पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत सोंड आनी सरुणची काल तुका समर्पिता तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवास जावं आनी जेजूची कुडरगत सेवतले आमा समेस्त सांग पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पुरा आख्या पृथ्वीचे विस्तारलेल्या तुझ्या पयसभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या भगेन बापा पेटा पावले आमच्या गोली बापा आनी सगळे ह्या जागी वर्गा बराबर तुका प्रितमोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवो सोदून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची खाकूत कर प्रत्येक जण आमच्या कुटुंबांनी अंतरलेल्या सर आमच्या मोगाचे सो आमी उडास करया तांकां आनी तुजे इश्टगती मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पर्स जळीत मुखामोल पळोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अंकवार मुरये देवाचे माये संगती भगयोन झुजे तिसोपोती भगयोन धर्मदूत भगयोन आर्नल्ड जॉन्सन जोसेफ नाडा मिर्सने सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्वोदवेदार बापा सर्ववंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन सुमी आतां हांव न्हू एकामेकांतान आमकां कितें पयस करता तांतलें सुमी आमकां निवारो म्हणून आमकां समर्पण करून जेजून शिकयल्लें मागणें आमी सांगता म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज समकयव तुजी कुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दयकुण्या जिवितां सवस काय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमचे सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे परवशानक तरेतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय पिडेश्रेंतली आमकां गूण कर
सैतानाच्या दुस्मनाच्या पासांतली आमकां सुटय, कोरोना व्हायरसांतली आमकां निवाड आनी सराखांतांतली आमकां वाटय. कित्याक वडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सुमया जेजू क्रिस्ता, तुमी तुज्या शिसांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्टी घाल आनी तुजे कुशे प्रमाण तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तुमची येत्यान राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमचे काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमचे काकूत. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. भाव भयणीनो, पळया स्वामी जेजू ख्रिस्त देवाची शेळी संसाराच्यान आमचे पाप करता दी. ह्या शेळयेच्या जिवनाक आपयल्ल्यान ती सुभागी. सुमया तुमचे भितर म्हाका पावना, तुमच्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. तुका नावाडता ये सोम्या, वडवीक तुजी गाता. तुझे नावा खणता, तुझो मोग नियाळता. तुका हरसिता ये धनिया. तुका नावाडता ये सोम्या, वडवीक तुजी गाता. अत्रेकाच्या कुंभाराचे मागणे. मोगळा जेजू, मोगळा जेजू, तुमो पवित्र सक्रामेंतांत भो पवित्र सक्रामेंतांत खरोस हजार आसाय म्हण हांव पातयेता. खरोस हजार आसाय म्हण हांव पातयेता. हांव सर वस्तू प्रास हांव सर्वस्तो प्रास तुजो चड मोग करता तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक साध्य तरी घेवंक साध्य तरी आत्मीक रितीन आत्मीक रितीन म्हज्या काळजान तूं ये. म्हज्या काळजान तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हण पातयेवन म्हज्या काळजांत आसाय म्हण हांव पातयेवन तुका वेंगोवन धरता हांव तुका वेंगून धरता. आनी हांव तुजे थंय आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता. संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू तुजे तावन जेजू तुजे तावन केदिंकच हांवें केदिकच हांवें वेगळा सार जावंक म्हाका सोडी नाका. वेगळासार जावंक म्हाका सोडी नाका. आमेन. आमेन. प्रार्थुया. भोव पवित्र बापा, जिवीत सवुंडो आनी सडवणीची काल समकां दिवन तुवें आमकां दादोशी केल्याय. आमच्या सडवंदराचें रगत आमकां सासणीक जिविताची झर जावं. ह्या झरींतले दिसान दीस पियेवन तुज्या जिवान भरलेली नवी मनशां आमी जावंक पावो. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोट तुमची सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. आमेन. वचून या जेजूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. निमाणे गीत, गीत नंबर G11 आमच्या कोंकणी भक्ती गितांतले, पेज नंबर 72. सम्यक दिन वासुया तो बरो. सम्यक दिन वासुया तो बरो. सम्यक दिन वासुया तो बरो. मोगा परिमिता सोकोरो. वास्तोलो सम्या सर्वोय काळी. वाकंतोलो मैमा संसकाळी. रसनातो सर्गाणी या संसारी. रायमा सर्वांसो सदांकाळी. सम्यक दिन वासुया तो बरो. सम्यक दिन वासुया तो बरो. सम्यक दिन वासुया तो बरो. मोगा परिमिता सो